And now for the news in detail. Despite repeated assurances from top government officials about resolving the Sonsoda waste crisis, Margao continues to grapple with mounting garbage and the absence of a dedicated local treatment plant. While public statements paint a picture of progress, the ground reality suggests otherwise. Either chief minister wrong information dita कोणतरी नाल्यार ते काय खबर ना संस्कार किती चालते सांगपा म्हणल्यार अजूनपासून ते ओल्ड डॅम क्लियर जावना उरला कितलेशे ओल्ड डॅम क्लियर जाता आनी दुसरे डॅम क्लियर बिल्डअप जावपा लागले थिंगा ऑफ ड्राय वेस्ट गार्डन वेस्ट आनी ते प्लास्टीक बी सगळें आनी वायट दिसता म्हणल्यार की प्रत्येक विका फाटल्यान एकदां पण उज लागता हे सांगपा चीफ मिनिस्टर करपाक दुसरे ते लिचेट मावता ते फाटी देखून पयलो इल्लोसो पावस पडलो तेन्ना लोक ते सकयल पडपाक लागले कित्या खातीर ते व्हेकलांतल्यान जेन्ना वयर वयता तेन्ना सगळे लिचेट मावता सो हे हँडलिंग सारकें जायना दुसरें म्हणटा तर तुमी सोंसरो क्लियर करता म्हणटा क्लियर जावना ते बरें आसा पूण असले 10 सोंसरे एंटायर मडगांव एरिया भितर जाल्ले आहा आख्या म्हणनाका सगळे होलसेल फीश मार्केट आय मीन ते रिटेल फीश मार्केट थंय म्हणनाका कितले कडेन नाविले वाटेन 10 सोंसरे तयार जाल्ले आहा आनी हे कित्याक लागून कित्याक वेस्ट मॅनेजमेंट सारकें जायना क्रोर्स ऑफ रुपीज म्हणटा तुमी पूण एक्चुअल ते कितली सुमार इफेक्टीव हे वेस्ट मॅनेजमेंट मडगांव चलता ते मडगांवकाराक खबर सो हेजेर सामकें हें सिद्ध जावन येता की जो वेस्ट मॅनेजमेंटाचे हे सांगता पळय काणी सांगता तो सगळ्यो फट्यो एक्चुअल ग्राउंड रियलिटी इज टोटली डिफरंट आनी वर्स म्हळ्यार कितें तांकां तो रिड्यूस करपा खातीर उज लायतात आनीच रिटेल फीश मार्केटावर इतलो उज जालो थर्मोकॉल बी सगळे लासोवन उडयले आनी सामकें धुवर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे कितें कांय कळना वेदर इट इज पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ऑर पोल्युशन क्रिएटिंग बोर्ड पयलीं व्हेट गार्बेज वास येता म्हणून लोक सगळे बोवाळ घालतात आतां व्हेट गार्बेजचो प्रश्न जवळ जवळ सुटल्यान जमा आसा 1 किलो पसून व्हेट गार्बेज मडगांव संसदेचेर उरना कळ्ळी ताज्याकी डबल पटींनी ड्राय वेस्ट येवपाक लागलो आतां म्हाका सांग हो वेस्ट कोण दिता दामोदर शेवडे आपल्या घरा कडेन तयार करता वेस्ट दिगंबर कामत आपल्या घरा कडेन वेस्ट तयार करता हो सगळे लोक आमचो सगळं आमचो लोकांचो वेस्ट न्हू तरी आसतना आमी दवरना व्हरता पळय असो वेस्ट येता ड्राय वेस्ट तातूंत कितें येता म्हणटा तें कळना पयलीं चुट्टा म्हणून कुठं माड पडटले ते चुट्ट रस्त्यार ती आमी व्हरपाक लागले तें मशीन बसयलें चुट्ट बारीक करपाचें मागीर तातूंत नवो ट्रेन जाल्यार आडसरांनी सोडना हो नवो ट्रेन करून तें मशीन हाडून बसयलें आडसराचो पावडर करप सोडणाचें पावडर करप कट्ट्याचो पावडर तें मशीन ती मशीन मदत आतां आमी संवसारान आमची सिस्टम अशी आज ड्राय वेस्ट वता पळय तो आयचो ड्राय वेस्ट आज बेल जाता आतां 4-5 मशीन आसा एक केम अशें मशीन मोडलें जाल्यार एक थोडो 10-12 बेल करपाचें उरता तें मागीर दुसरीच करची पूण आमी आयचो ड्राय वेस्ट आज बेल करता आमचे 30-40 ते वर्कर आसा आज करता केन्नाय चुकून मशीन मोडलें लायटी कितें प्रॉब्लम जाल्यार तें उरता करपाचें लिचर्डा बाबतींत जर सांगपाचें म्हणल्यार एक गोश्ट क्लियर करता की सोनसोड्या प्लांटा वयल्यान लिचर्ड सकयल येवपाचें क्वेशनूच ना आतां आमी सकयल थंय ऑलरेडी आतां PWD थंय सिवरेज लायन घातलेली आसा प्लस आमी रोडान सुद्दां जर सकयल कितें आमच्या मेन सोनसोड्या रोडा वयल्यान सुद्दां सकयल कुर्तोरी रोडार जर कितें येता थंय आमी मदें क्रॉस ड्रेन घातला ताका हें घातलां जाळी घातला लोखणाची त्या जाळयेंतल्यान उदक ते क्रॉस करून रस्त्यार येवपाचो प्रश्नूच येना गाडयो आतां जे लोक पडटा बिडटा करेक्ट आसा ते आमच्यो गाडयो ज्यो मूव जाता तितूंतल्यान जें कितें पडटा पळय न्हू उदक वयर चडाव आसल्या कारणान मातशें तें स्लोपी जाता तितूंतल्यान थोडें जें उदक पडटा रस्त्यार गाडयांतल्यान लिचर्ड हे वयल्यान प्लांटांतल्यान सकयल येवपाचो आतां प्रश्नूच ना कसो लिचर्ड आतां बंद जावपाक जाय त्या खातीर आमी आतां दुसरो न्यू ट्रक घेवपाचो आमी प्रपोजल ऑलरेडी आमच्या जॅम पोर्टलार अपलोड केल्लो आसा वेरीन ते आतां आनी हेजे फुडें ते लिचर्ड रस्त्यार पडपाचे अशे गाडयो ना त्यो गाडयोच आमी स्पेशली डिजायन करून गाडयो आमी आतां घेवपाचो आमचो ऑलरेडी एप्रुवल आयिल्लें आसा आमकां आनी जॅम पोर्टलाचेर आमी ऑलरेडी प्रपोजलूय घातले आसा आनी कितले गाडयांचे आनी 1-2 म्हयन्या भितर ऑलमोस्ट 1-2 म्हयने प्रोसिजर लागपाक शकता ताका ऑर्डर दिवन तेचे डिजायन करपाक अश्यो 3 गाडयो आमी सद्याक इनिशियल फेजीन आमी घेतले. रमेश नायक राउत, मनीष परब and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back.
Canada's Liberal Party, led by Mark Carney, has won the country's federal election held on Monday, April 28th. The victory marks a dramatic turnaround for the Liberals, who capitalized on growing concerns over US President Donald Trump's recent threats of annexation and an escalating trade war. A group of locals from Welsau has raised a strong alarm over the destruction taking place along the national highway leading to Goa's Dabolim International Airport. The concern? Construction work for a flyover and underpass being executed by a contractor appointed by MVR has severely damaged the greenery along the route. Several fully grown show plants and flower beds, once planted to beautify the area, have been crushed under boulders and construction debris. ते पयलें नासलें. This is ब्युटिफिकेशन. तें बरें डेव्हलपमेंट. कित्याक हायवे ऑथॉरिटी बरी दिसता रातची. बरी पेट्टा, सकयल झाडां, ग्रीनरी बरें दिसता. अशें ती लायट आहा. तेय अशें करून उडयतले, रस्त्याचेर घातले, उडयतले, झाडां उडयले तशी. ते काडून वतले कित्याक दे आर इम्पॉर्टंट. झाडां इम्पॉर्टंट न्हू तेंकां. देखून हांव तें सांगूंक सोदीत तेंकां कित्याक तेंकां लोकण आहा ते लोकण इंकल्यार कशें मेळटले कॉन्ट्रॅक्टर हे काडून दुसरे कडेन घालून जातले. ते भाशेन झाडांय दुसरे कडेन घालून जातालीं. पीडब्ल्यूडी दिश्ट पडटाले आनी म्हाका हे अजाप दिसता इतले जे हायवेन वयताय अधिकार तेका कोणाकूय दिसना काय म्हूण इतलो तेंप जालो आनी त्या अधिकारां कडेन चलपा सोदता. तुमी दोळे धांपून वयताय देवदां वयताना तुमकां कांय तरी दिसता हें. आतां ह्या झाडाचेर हो फातर जाला एका दूख ना. आतां तुमचे तर पांयांचेर हो फातर पडलो तुमकां दुखता आसलोलें पूण ह्या झाडाक दूख ना. ते भाशेन फातर उडोवपाक हांव ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक विचारता तुमी तरी हे काडय पंचायता दियाय ना कितले तुजे प्रेमी आहाय झाड प्रेमी आहाय ते मागताय आमकां काडून दियाय आमी वताय. हांव पासून वता आनी हुंय वता आनी लोकांक दिता पूण हे भाशेन तांकां त्रास दिनाकाय. हे त्रास जे तुमी दिताय देव तुमकां हे त्रास तुमकां भोगतले. आनी हांव म्हाका रिक्वेस्ट करता तुज्या ऑथॉरिटीक ताबडतोब सांग तांकां अशें दूख दिनाका आनी अशें हे भाशेन झाड मान उडयनाका. तुमी सांगताय वातावरण सांबाळ आमी वातावरण सांबाळपाक जायती कोशिश करताय रोयताय गव्हर्मेंट जायतें करता पूण असले ऑथॉरिटी जी आहा ते दोळे धांपून आपल्याचे पयशे घेताय आपल्याच्या कामाचे पयशे घेताय आनी असले झाडांक मारून घालताय. एक क्रिमिनल एक्ट आनी हांव म्हणटा हो क्रिमिनल एक्ट जो कोणें केला त्या ऑथॉरिटी हांव सोडपाना. आय गो टू द कोर्ट आनी हुंय जी म्हाका न्याय मेळटली थिंग पासून हांव वयतलो. तें बेश्टें न्हू 2 कोटी आमच्यो एक्सचेंजारांच्यो लोकांच्यो हे पयशे मोडले आनी इतली ब्युटी दिसताली एअरपोर्टार वयता तो लोक खुशाल हे फुलां ग्रीनरी चोयन खुशाल जातालो आनी आज लोक म्हणटा कितें जालां काय म्हूण हे. आनी म्हाका फोन करून न्हू म्हाका दिसलें म्हजें काम म्हजें करतो हिंगा येवन हें दाखोवपाचें आनी हांव सरकारा कडेन आनीकूय मागता ऑथॉरिटी कडेन पीडब्ल्यूडी मागीर खंयच्याय एजन्सीज ज्यो तांकां लागताय मोस्टली तुगेले फॉरेस्ट तुमी हे झाडां काडय तुमचे हितून व्हराय नाजाल्यार हिंगा लोकां दियाय. लोक वता लोक व्हरून आपण रोयतलो. What makes this more alarming is that the Goa Forest Department had spent over rupees 2 crores on the beautification of this stretch. Now all that effort and investment is at risk of being wiped out. The locals say it's heartbreaking to see the once scenic approach to the airport being reduced to a mess of rubble. They fear that if the situation continues, the greenery that took years to grow could become nothing more than a memory. सगळ्यात पयलीं आमी जी आमचो वास्को टू वेर्ना जेन्ना आमी तो रोड पळयतालो इतले सुशोभीत केल्ले आशिल्ले इतले ब्युटिफिकेशन आमी पळयता इतली बरी झाडां हांगा लायिल्ली आसली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान खरेंच खूब बरें दिसतालें. पूण आयज जर आमी जर पळयता जेन्ना रोड वर्क करता आसतना तेंचे जे डेब्रीज आसा तेंचेर खंय तरी उडयल्ले गेल्ले वयता ती झाडां मेल्लीं आसात आनी हेचेर खंयच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता तेचेर दखल दिल्ली ना अशें दिसता. कारण जेन्ना हे वर्क जर काम चालू जर आसा जाल्यार खंय तरी तांकां तेंच्यांनी विश्वासान घेवन कन्सर्न करून तांकां खंय तरी ते शिफ्ट करपाक जाय आशिल्ली पण ही परिस्थिती आयज आमकां पळोवपाक गेल्ली ना. आनी हे इतले जे टॅक्स पेयराचे जे लाखांनी करोडांनी जे पयशे आसा ते खंय तरी आमी वेस्ट केल्ल्या भशेन आसा आनी हे जावचे न्ही खातीर जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी हांगा दखल घेवपाची खूब गरजेची आसा. Hiru Mahale, Srishti Athanekar and Muzaif Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather,
Wednesday is expected to bring much of the same weather as Tuesday, but with a slight shift toward clearer skies. The IMD has forecast sunny and clear conditions throughout the day with no alerts or warnings issued for Goa. That said, it's still going to be hot and humid, so don't let the clear skies fool you. The temperature will continue to hover around 35 degrees Celsius during the day, while nighttime lows are expected at 28. Humidity levels will remain high, which means that even if it looks pleasant outside, it's going to feel warmer than the numbers suggest. We'll also be starting off the day with light fog in some areas, which may reduce visibility early in the morning, especially in low-lying or rural parts of the state. But this fog is expected to lift quickly, giving way to bright and dry conditions through the rest of the day. Winds will be light, so don't expect much in terms of natural ventilation or a cooling breeze. If you're spending time outdoors, make sure to wear light, breathable clothing, drink plenty of fluids, and take breaks in the shade or indoors where possible. In short, it's another clear but muggy day ahead for Goa. No rain, no warnings, just typical tropical heat and plenty of sunshine. Wednesday brings clearer skies similar to Tuesday's weather. IMD forecasts sunny and dry conditions, no alerts or warnings for Goa. Daytime high around 35 degrees Celsius, nighttime low near 28. High humidity continues, expected to feel warmer than it is. Light fog likely in the morning may reduce visibility in low-lying areas. Fog expected to lift quickly, leading to a bright, dry day. Light winds mean little natural relief from the heat. Wear light clothes, stay hydrated and take shade breaks outdoors. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.